बाबा तुजो दिवो पालवोन मस्तू वेळ जालो. योर लाईट हॅड गॉन ऑफ लॉंग बॅक. पहिल्या दिसा एकली म्हातारी सिस्टर आयली बळे बेंड जावन आली. हाका मदर तेरेसा जावन गुंतूना ती बागवून गेल्ली आली बळे. तिका सांगा जे द लाईट शी लिट इन माय लाईफ इज स्टील बर्निंग. तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र फर्स्ट चॅप्टर पयलो अध्याय 5 ते 8 पर्यंत वाचता. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. होच भावार्थ जसो तुजे आजये लोईसा थंय आनी तुजी आवय युनिसा थंय परजळटलो तसो तुजेय थंय परजळटा म्हूण म्हाका खात्री आसा. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें खेंड जळाशें कर म्हूण हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. देवाचें उतर हें. विशय पळया. फुंकून पेटोवन जळतें दवर. हाजें टायमींग परफेक्ट आसा. फादर स्टीवनाक आमी सल्यूट म्हणा ताच्या सगळ्या टिमाक. टायमींग परफेक्ट कित्याक म्हणून सांगता. टायमींग उरता न्ही तुमकां. म्युजिकाक टायमींग जायचें. आतां म्हळ्यार टायमींग आहलो. जोक सांगतना टायमींग जायचें नाजाल्यार आसना कोणी ताकाय टायमींग जायचें. क्रिकेट खेळतना टायमींग जायचें. बॅटींग जावं दी खंयचेंय जावं दी टायमींग जायचें. आतांचें टायमींग ह्या टॉपिकाक कित्याक म्हळ्यार प्रस्तुत परिस्थितींत मोगाचो स्वताचो शांतीचो भावार्थाचो संबंदाचो दिवो पालवल्ल्या बरें दिसता. हांव येता त्या विशयाक. देखून फुंकून पेटोवन जळतें दवर. पोरुसकेंगे काणी वाचली ती व्हिडिओचेर तुमी पळयला लागून ना. 4 वाती जळटल्यो खंय मेणदबाती. पयली आसली नांव ताचें नांव शांती. शांती कोणा चेडवाचें नांव न्ही. शांती त्या वातीचें नांव. दुसरें विश्वास वा भावार्थ. तिसरें मोग. चवथो बरवसो. आतां पयली वात म्हणाली की जळटा जळटना शांती. हांव कित्या खातीर जळों. संवसारार शांतीत ना. हिंसा आसा. क्रौर्य म्हणटा हांव. नासमाधान द्वेश. ती वात पालवाली. दुसरी वात म्हणाली की भावार्थाची आज एकामेकाक दुबावत आसा. संशया डावट. घरच्या मनशा भितर संशय की दुबाव की हांवें जळोवन कितें फायदो म्हूण ती पालवून गेली. तिसरी वात म्हणाली की मोगाची. आज कोणाक मोग करूंक पुरसता. पुरा मोबायल मॅशिनाचेर बिजी आहात. आनी मॅशिनाचो मात्र मोग वस्तूचो मात्र मोग मनशाचो मोग ना ती पालवून गेली. आनी तो व्हडलो एक भुरगो त्या रुमांत प्रवेश जातना म्हणटा की ह्या वातींक अखेर पर्यंत जळोवंक सांगलें न्ही हांवें. शांती विश्वास मोग तुमी पालवाल्यात कित्याक. बरवसो म्हणली वात म्हणाली की बाबा हांव जळोनूच आसा. म्हज्या बरवशाच्या दिव्यांत त्या किरणांत शांती विश्वास आनी मोग म्हणले वाती आमी पेटोवया आनी बरवशाची किरणां जावया म्हूण. आमी जुबलेवाच्या वर्सा आसा. आमी बरवशाचे यात्रीक देवान आमकां भियोंक करचो आत्मो दिवंक ना. बगार धैर्याधिक आत्मो दिला. उजवाडाक संबंद जालें ते 2-3 गणितां सांगता. एकलो कुड्डो आसलो खंय. तो कुड्डो ताजे मस्त तेंपा उपरांत ताच्या एका इश्टाच्या घरा गेलो. मस्त वेळ उलयले एकामेकाक. उलयले दनपारां जेवण केलें. सांजेची च्या जाली. 6-7 जाताना अंदाज जातालें कुड्ड्यांक आतां काळोख जालो. हांवें घरा वचचें म्हूण उठोन वेताना त्या कुड्ड्याच्या इश्टान तो कुड्डो न्ही ताका एक दिवो दिलो. लॅम्प दिलो. लांप्याव. तो कुड्डो म्हणलो की म्हाका घाल्या दिवो सायबा. म्हाका दोळेच दिसना. म्हाका घाल्याक. तुका न्ही तुज्या ऑपोजीट डिरेक्शनार पळय कोण येता पळय ऑपोजीट विरोध ताका वाटेक उजवाड जावन तुका आपटोवचें नाका म्हण हांव दिवो दिता म्हणलो की तशें गी काण घेवन गेलो. सुमार गेलो अर्द्या वरा उपरांत कोण गी बावडो तेण्यान येवचो ह्या कुड्ड्याक आपटलो. दोगी सकला पडले. ह्या कुड्ड्या राग आयलो. अरे बाबा तुका दोळे दिसना ते. म्हजो दिवो दिसना तुका. तो म्हणलो की ताका दोळे दिसतात. बाबा तुजो दिवो पालवोन मस्तू वेळ जालो. योर लाईट हॅड गॉन ऑफ लॉंग बॅक. पवित्र स्नानांत आमकां दिवो दिल्लो उजवाड. इज इट स्टील बर्निंग ऑर हॅज इट गॉन ऑफ लॉंग बॅक. त्या कुड्ड्या बरी चिंतावंक आमी चिंताव जाल्यार हांगा रेतिऱ्याक आयल्यान तो दिवो पेटोवंक पळय. आमच्या माय बाबांनी वॉल लायता आसतना पाद्र्याबान म्हळें घेयात उजवाड क्रिस्ताचो. आवय बापय न्हू पोदोन मोदोन न्ही न्हू. पोदोन मोदोन खाली त्या दिसा मात्र आसचे. मागीर खंय आसतात नांव घालूंक मात्र पोदोन मोदोन. तांणी कंपनी दिवंक माय बाबाक भावार्थाच्या वाडवळींत
गयात उजवाड त्या पास्काच्या वातीत हांवें पेटोवन वात दिल्ली आनी त्या दिसता तो उजवाड सक्रामेंताद्वारी फुंकून पेटोवन जळतो दवरलो. हांव त्याच टॉपिकांत आसा. क्रिस्मा वेळार परत्यान तो जळयलो. एवकरिस्त, कुमगार, लग्न फुंकून पेटोवन जळतो दवरलो. तो जळोन आसा गी ऑर हॅज इट गॉन ऑफ लॉंग बॅक. म्हाका जाप दिवची नाका. आज मोलमापणी करीच आमी. सेकंड एग्जाम्पल दिता. मदर तेरेसा, आतां ना भाग्यवंत मदर तेरेसा, ती ऑस्ट्रेलियाच्या मेलबर्नाक गेल्ली. मेलबर्नांत तिचे खोवेंत उक्तावण करूंक गेल्ली. थंय 1 म्हयनो आसली. सदांय सांजेर ती कुटुंबाची भेट करतली आनी एका सांजेर एका कुटुंबा भेट करता आसतना त्या घरांत जाग मागना. काळोख आसा, मेळेंत आसा, बागेल उक्तें आसा. बिल्लें भितर तिळ पडटना कोण एकलो पिरंगा त्या मदर तेरेजान दार लोटून भितर गेले. लायट ना. एकलो तरणाटो बेड्डार आसा. मदर तेरेजान म्हळें, काले बाबा, काले दिवो पेटयनाय, तूं काळोखांत आसाय न्ही. तो म्हणलो की म्हजी सगळी जिणीत काळोखांत आहा, म्हाका इश्ट नात, फ्रेंड्स नात, कोणी नात, म्हाका दिवो काल्याक. मदर म्हणाली की मदर तेरेसा, म्हज्या कोवेंताची एक सिस्टर सदांय सांजेर तुका मेळोवन तुज्या लागीं उलोवंक येत जाल्यार म्हाका हांगासलो दिवो पेटोवंक सोडताय गी म्हण सारलें. तरणाट्यान जायत म्हळें. मदर तेरेसान दिवो पुसलो, तेल घालें, दिवो पेटयलो. त्या दिसा ती उलोवन आयली. सदांय सांजेर एक सिस्टर वचून ह्या तरणाट्या लागीं इल्लो डिप्रेस जाल्लो 1-2 वरां उलोवन येतली. 1 म्हयन्या उपरांत त्या दिसा आयिल्ल्या सिस्टराक हो तरणाटो म्हणटा, तेलो बरो जाला, म्हणटा, सिस्टर फाल्यां ताणें विचार नाका, हांव बरो आसा, पूण एक उपकार करीचे म्हाका. ती पयल्या दीस एकली म्हातारी सिस्टर आयली बळे, बेंड जावन आसली. हाका मदर तेरेसा गुंतूना. वो ती बागवून गेल्ली आली बळे. तिका सांगाचे, द लायट शी लीट इन माय लायफ इज स्टील बर्निंग. म्हज्या जिवितांत तिणें पेटयल्लो दिवो आजुनूय जळोवन आसा. आनी एक गजाल सांगता भाव भयणीनो, आमचें आध्यात्मीक पयण हे कोडे न्ही, सोलो सिंगींग न्ही. आवर्स इज ए कम्युनिटेरियन रिलीजन. आमी सर्गाक वेचे जाल्यारय सांगता, यमकोणा वेचे जाल्यारय सांगता. थोडे यमकोणाकूच वण व्हरतात तणेंत कुर्ली आत पळय, कुर्लेची संस्कृती न्ही आमची. इट्स ए कम्युनिटेरियन रिलीजन. आमी एकलोच वचून मीस भेटयना. अहम ब्रह्मस्मी न्ही आमचें. आवर्स इज ए कम्युनिटेरियन. देखून म्हळें देवा, काय नाक तुजो भाव खंय आसा, आमच्या लागीं आसा तुजी भयण खंय आसा, हांव कितें राखणो गी वय. यू आर. तुमकां आनी एक गजाल सांगता हांवें म्हळें कम्युनिटेरियन. वी नीड ईच अदर. पोर पळय आयतार तुमी वासाप आसलें, पयलें वासाप, मोयजें मागणें करतना आरोन आनी हूर ताचे दोनीय हात वयर धरतात. तेगांची गरज आसा. इट्स नॉट ए सोलो जर्नी. आवर स्पिरिच्युअल जर्नी इज ए कम्युनिटेरियन जर्नी. आमी सांगता वेचें. एकलो एंथ्रोपॉलॉजिस्ट आसलो खंय, मानवशास्त्रज्ञ. आनी हो मानवशास्त्रज्ञ एक अध्ययन करतलो, एक रिसर्च करनासलो. आफ्रिकाच्या एका बुडाकट्टू जनांगा मध्ये एक रिसर्च करतलो, ह्युमन बिहेवियर, मनशाचें नडतें. आनी एक दिसा एक 10-15 भुरगीं आसलीं. तांकां आपयलें, हांगे आमी एक गेम खेळया. जायत गेम कहलो सिंपल गेम. आमी खेळचो तूं गेम. अळे हांगा तो 100 मिटर्स त्या कोनशाक एक चॉकलेटाचें बास्केट दवरता. जायत गी ही चॉकलेटाचें बास्केट कोण पळय पयलें दवरता, ऑन योर मार्क गेट सेट गो म्हणटना आमी तशें करचें न्ही, तुमकां मेळ्ळ्यांक म्हण. जायत रेडी जाले 15 भुरगीं. आनी म्हळें ऑन योर मार्क गेट सेट गो. एक एकले दवरनात न्ही. सक्टान एकामेकाचो हात धरलो, पुरो ಒಟ್ಟು गेले न्ही. ಒಟ್ಟು वचून चॉकलेटाचें बास्केट काडून एक एकले पुरो वांटून घातया सक्कडी. ह्या मानवशास्त्रज्ञाक समजूं नाका जालें की म्हण. हो शास्त्रज्ञ ताका गुंतूना. तांकां आपयलें, हांगे तुमकां सांगलें घालें, एक एकल्या वचून सांगलें न्ही हांवें, तुमी पुरो ಒಟ್ಟು घातयात न्ही. ताणें खालें म्हणून ताणें एक शब्द वापरलो, उबुंतू म्हूण. आज तुमी घरा वयताना वो एक शब्द सांगले, वड आसा दवरलें बरो, उबुंतू. म्हाका गुंतूना, आफ्रिकन वर्ड दिसता. तशें म्हळ्यार विचारलें मानवशास्त्रज्ञान. तो दुसऱ्या गांवचो. तो ती भुरगीं म्हणाली, हाऊ कॅन वन बी हॅपी when the others are sad? I am because we are. एकल्यान खाऊन दुसऱ्यान बेजारान जाता की how can one be happy when the others are sad? That's why I said ours is a community religion. How can you be happy when I am sad? How can I be happy when you are sad? We are communitarian religion. आमी एकामेका कुमोग करता.